मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देवान सावलाक इस्रायलीचो पयलो राय जावन विंचून काडलो. पूण देवाक तो अविधेय जाता, गर्वी जाता, अहंकारी जाता. त्या देखून देव ताका तिरस्कार करता आनी ताच्या जाग्यार आनेकल्याक राय करून देव मागता. सरेस्पर देव सामेली सांगता वच जशेचे घरा आनी जशेच्या घरा गेल्या वेळार जशे आपल्या साथी पुतांक सामेला मुखार हाडटा. पूण देवान तांकां कोणाकय विंचून काडूंक ना. आनी जशे आपल्या निमाण्या पुता दाविदाक सामेला मुखार हाडल्या वेळार सरेस्पर देव कळीत करता सामेलाक वचतो हांवें विंचललो. आनी सामेल दाविदाक मागता आनी त्या दिसा देवाचो आत्मो ताचेर देंवता आनी अशें दावीद इस्रायलीचो राय जावं पावता. तर घडीत आज आमकां दाखयता की सगळी पदवी आनी अधिकार देवाचो जावन आसा. आमकां मेळचो अधिकार आनी पदवी देवा थावन आमकां येता. देव आमकां पदवी आनी अधिकार दिता लोकांचें बरेंपण करच्याक, तेचे कुशे प्रमाणे लोकां चलन व्हरच्याक. जर तर आमी गरबी अहंकारी जाल्यार, देवाक अविधेय जाल्यार देव आमकां आमच्या अधिकारांत काण घालता. देवाक आमी खालते जावन विधेय जावन देवाच्या कुशे प्रमाणे आमचे अधिकार आमी चलयल्यार आनी लोकांचें बरेंपण केल्यार देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी आमचो अधिकार तो राखता आनी सांबाळता. असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू आनी ताचे शीस गंवाच्या शेतांतान पासार जातना शीस गंवाच्यो कणश्यो मोडयेन खातात. हें पळोवन शास्त्री फारीजे जेजूक विचारतात तुजें शीस साबाताच्या दिसा आडवरलें कित्याक करतात. तर जेजू तांकां जवाब दिता दाविदान कितें केलें तुमी नणान ताका आनी ताच्या सांगात्या भूक लागल्या वेळार देवाच्या मंदिरांत वचून केवल याजकान मात्र सेवचे ते समर्पीत उंडे दाविदान केले आनी आपल्या सांगात्याक दिले. हें तुमी नेणान सबात मनशा खातीर केल्लो आनी मनीस सबाता खातीर न्हय. मनशापूच सबाताच्यो धनी जावन आसा. असली जबाब तांकां दिता आनी असले जबाब दिवन घेवन जेजू शास्त्री फारीजेवांचें मौन बदलूंक आनी तांणी कायदे नियमांचो खरो अर्थ समजून घेवंक तांकां उलो दिता. वय शास्त्री फारीजेव नाना तरांचे कायदे नियमां ताणें आसा केल्ले. नाना तरांचे कायदे नियमां ते कुडशितले लोकांचें जिवीत ताणें कठीण केल्लें. केवल कायदे नियमां वयल्या वयर पाळटले. देवाचो मोग पेल्याचो मोग लोकांचें बरेंपण करचें, लोकां बोगसूचें, दयामया दाखोवचें हें कांयच तांकां पडोवंक वचूंक नासलें. ते देखूनच जेजू तांचें चिंताप सारकें करूंक तांकां उलो दिता. कायदे नियमां आमी पाळयेन आमी देवाचो मोग करूंक जाय, पेल्याचो मोग करूंक जाय. जे कायदे नियमां आमकां देवाचो मोग करूंक, पेल्याचो मोग करूंक आनी पेल्याचें बरेंपण करूंक आमकां आडयता तसले कायदे नियमां पाळून कांयच फायदो ना. ते देखून सगळे कायदे नियमां देवाचो आनी पेल्याच्या मोगाचेर आमी बांदून हाडूंक जाय. पेल्याचो आनी देवाचो मोग करूंक सगळे कायदे नियमां आमकां प्रेरण जावंक जाय. म्हणून जेजू ह्या उतरा मारिफत तांकां कळीत करता. कायदे नियमांचे की वर्ते आमी गमन दिवंक जाय. देवाचो मोग करच्याक, पेल्याचो मोग करच्याक, पेल्या देयाळाय दाखोवच्याक आनी पेल्याच्या गरजां पावच्याक हाका आमी पयलो स्थान दिवंक जाय. म्हणून आज जेजू आमकां ह्या वांजेलांत आमकां हो संदेश दिवन आसा.